जेन्ना सालोलेचो डॅम जालो आनी संपूर्ण दक्षिण गोंयाक जेन्ना उदक दिवपाचें चिंतलें तेन्ना ते जे गांव आसले कुड्डे आसलो किंवा तळसाय उन्नान्ना हे सगळे गांव काडले आनी शिफ्ट केले वालकिणी आनी वाड्या आनी तेन्ना डॅम हे जाले 40 वर्सां पयलीं तरी सुद्दां देवाचे वास्ते वासले असो गांव जो आसा आनीक एक देवभुमी मारली अशी कुर्डी गांव जो आसा आनी तितून भितर देव सोमेश्वर महालक्ष्मी बेताळ अशे सगळे देव आसले तेंचे सगळ्याचे वेगवेगळ्या वाठारांत स्थलांतरीत जाले पूण अशें जालें तरी जेन्ना सोमेश्वर जो देव आसा ह्या सोमेश्वर देव शिरवय हांगा स्थापन केलो पूण सोमेश्वराचें खरें अस्तित्व जें आसा तें कुड्डी गांवांक उरलें आनी कुड्डी गांवांक सोमेश्वर खंय तरी साक्षात्कारा रुपान लोकांक दिसपाक लागलो साक्षात्कार जावपाक लागलो आनी तेजे नंतर परत एकदां सगळें स्टार्ट जालें पुजा अर्चना विधी सगळ्यो जाल्यो आनीक वर्सान एकदां हांगा वर्धापन दिन साजरो करपाक गेल्लो आनी वर्सान वर्स हो वर्धापन दिन साजरो करताले पूण ह्या वर्साक आमी पळयता उदकाचो जो हें आसा सोर्सीचो आसा तो कमी जालो ना किंवा देवळा कडेन वचपाची वाट जी आसा ती उदकांतल्यान ओपन जाली ना हेजे खातीर खंय तरी ह्या वर्साक जो 18 तारखेक वर्धापन दिन आसलो तो वर्धापन दिन जालो आनी फुडें ढुकलीत गेलो पूण जर हें पळयत जाल्यार पावस जर अवकाळी जर पावस पळयत आनी आतां जर पावसाचें आगमन जर पळयत केरळांतल्यान तर 1 तारखेच्यान हो पावस गोंयाक पावता आनी अशी परिस्थितीक हें उदक कमी जावपा ना हें आज स्पश्ट जाल्लें आसा ह्या परिस्थितीक हांगा वर्धापन दिन करपा खातीर किंवा थंय लागीं कपेल जी आसा तेजे फेस्त करपा खातीर ह्या वर्सा लोकांक त्रास जाले आनी अनेक पर्यटक आसले किंवा भावीक आसा जे वर्सान वर्स सोमेश्वराचें दर्शन घेवपाक सोमेश्वराक वयताले पूण उदक कमी जालां आमी जेन्ना WRDक जेन्ना इंजिनियराक विचारलें तेंच्यांनी सांगलें की ह्या वर्साक उदक कॅनलाक सोडपाचें तरी लिमीट जें आसलें तें कमी आसलें तेका लागून उदक देंवलें ना म्हणटकीर आतां परत एकदां पावसाचे अवकाळी पावस आनी प्लस जो वर्साचो पावस येता हे जेन्ना आगमन जाता तेन्ना उदक ऑटोमॅटीक परत एकदां चडपाक लागलें आसा म्हणल्यार भावीक आनीक जे आमी पळयता पर्यटक जे आसा गोंयच्या कानाकोपऱ्यातले पर्यटक जे आसा ते ह्या सोमेश्वर देवळा कडेन येताले पूण ह्या वर्साक सगळ्यांची जे हें आसलें आतुरता आसली आमी वर्धापन दिना वयताले आनीक अशा ह्या हितूंतल्यान तेंचे खंय तरी मनाची एक खंय तरी इच्छा जी आसली किंवा देवदर्शन घेवपाचें आसलें ती इच्छा जी आसा ती मनांतल्या मनां उरलेली आसा इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.